नमस्कार प्रिंट मिडिया इलेक्ट्रॉनिक मिडिया देव बरें करूं म्हणटा तुमचे आयज म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिलाच्या बाबतीन आनी म्हापशेकारांक लागून आयज आमी हो प्रेस मुद्दम एड्रेस केला. आमी 2-3 दीस जाले प्रिंट मिडियासून आनी इलेक्ट्रॉनिक मिडियासून म्हापशा शहराचेर आनी म्युनिसिपालिटी बद्दल उलोवप चालू आसा. आनी मेन म्हणजे म्हापसा मार्केट कमिटी जी आसा तेंच्यांनी ते दिसता 19 डिसेंबर हो तांकां दिल्लो आसा BJPच्या सरकाराक आमी काळे फ्लॅग दाखयतले म्हणून. वायट दिसता की पोर्तुगीज कालीन मार्केट आमचे तेन्ना 19 डिसेंबर इज अ गोवा लिबरेशन डे आनी म्हापसा शहर जे आसा हे आमचे शहर आसा एक नामांकीत शहर आसा, मार्केटाक लागून आमचे फेमस आसा. आनी ते दिसा 19 डिसेंबर जो आसा हो खरोखरच आमकां हो आमचो गोंयच्या बाबतीन हो म्हत्वाचो दीस आसा. आनी भितरसून आयज मार्केट कमिटी जी आसा आयज आमकां म्हापशा शहरा बद्दल ते उलयता आसतना मार्केटाचेर उलयता आनी जेन्ना मुख्यमंत्र्या कडेन जेन्ना ते वयता आनी कमिटी म्हापसा मार्केटाची कमिटी जेन्ना मुख्यमंत्र्याक जेन्ना मेळटा तेन्ना मार्केट कमिटी मुख्यमंत्र्या समोर आमच्या म्हापसा शहराचे प्रश्न जे निर्माण जाल्ले आसा हे दवरता आनी मुख्यमंत्री तांकां आश्वासनां दीत आसता की आपूण तुमचो हो प्रॉब्लेम सॉल्व करता. आयज पासून मुख्यमंत्र्यान तो सॉल्व केल्लो ना. परत जाला कितें प्रश्न की पयर तेंच्यांनी डिक्लेअर केलें की 19 डिसेंबराक आमी फ्लॅग दाखयतले म्हणून, काळो फ्लॅग दाखयतलो म्हणून. आतां मुख्यमंत्री आनी म्हापशेचो जोशुआ बाब डिसोजा जो MLA जो आसा, जो डेप्युटी स्पीकर गोंयचो जो आसा, हो तांकां आपूण व्हरतलो आनी आपूण तुमचें काम करता म्हणून सांगतले. आनी असोच 19 डिसेंबर जो आसा त्या दिसा हें जावचें ना आनी परत तसोच टायम दितलो आनी हो म्हापशेचो आमदार हो करून दिवचो ना. मेन प्रश्न जाला खंयचो की म्हापसा शहराचो जे शॉपकिपर जे आसा तेंच्यांनी हो म्हापसा शहराच्या म्युनिसिपालिटी जी आसा हे तेंचे भितर एग्रीमेंट जाल्लें खूब वर्सां जाल्ली. ते सांगतात आमची शॉपां जी आहात कोणाची रिन्यू करूंक जाय म्हणटात, कोणाची रिन्यू केल्लेली ना, कोणाची रिन्यू जाल्लेली आसा, कोणी एप्लिकेशन केल्लेली आसा ट्रान्सफर ऑफ शॉप इन देअर ब्लड रिलेशनाच्या भितर करून दिवपाक जाय म्हणून. अशे खूब प्रश्न उपस्थित आसा. भितरसून म्हापसाचो चीफ ऑफिसर जो आतां जो शेटकर जो आसा हो येल्ले दिसा तांकां सांगता की तुमकां आपूण नोटीस धाडलेली आसा जे शॉपाचे जे पयशे जे फारीक करपाचे 8 लाख 9 लाख रुपया 10 लाख रुपया तूं फारीक कर, आपूण हे पयलीं करून दी, तुमी पयलीं फारीक करात मागीर आपूण तुमची नांवां करता म्हणून. पूण एक भितर प्रश्न उपस्थित म्हापशेकारांक सांगूंक करता आनी गोंयचे चीफ मिनिस्टराक आनी गोंयकारांक हें कळपाक जाय की हे म्हापशा शहराचेर आयज जो अन्याय जाता आनी अदर म्युनिसिपालिटीज ज्यो आसा भितर तेंचे अन्याय जावपाचें कारण म्हणजे कितें आसा की आमी विलेज पंचायती कडेन पळयता आसतना विलेज पंचायतीचे लोक तेंची जेन्ना जनरल बॉडी मिटींग जेन्ना आसता तेन्ना जनरल बॉडी मिटींग गांवचे लोक पंचायतीचे लोक पंचायती समोर दवरता जनरल बॉडी मिटींगेक आनी सरपंच थंयसर तो प्रॉब्लेम सॉल्व करता. हांगा म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो प्रॉब्लेम कितें जाला की म्हापसा शहरांत आमची कावन्सिलाची मिटींग जाता, हे आमचे कावन्सिलर बसतात. आतां फाटल्या दिसांनी रवी पात्रांव म्हणटालो तुमी आयज मिटिंगेन कितें ठरयलें. रवी पात्रांव आमकां सांगतालो की सामोसा खावया आनी चाय पिया म्हणून. एक्चुअली हे अशें जाला कितें सामोसा खाया आनी चाय पिया म्हणजे कितें हे पयलींच म्हापसा म्युनिसिपालिटीन हे जे आसा न्हू पयलीं MLA आनी मिनिस्टर पयलीं डिसिजनां पयलींच ठरयता आनी कावन्सिलर हे मागीर कितें करता हे मिनिस्टराचें आयकता आनी मागीर इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करता. ताका लागून म्हापसा शहराचेर आमकां आयज जनरल बॉडी मिटींग अख्ख्या म्हापशेकारांची जाय. आमकां म्हापशेकारांचे प्रश्न जे आहा शॉपकारांचे प्रश्न आहा आनी इतर लोकांचे प्रश्न म्हापसा शहराचे हे कावन्सिला पासून पावपाक जाय. हे कावन्सील कितें करता आपणाक जाय तेच कामां करून घेता. आनी म्हापसा म्युनिसिपालिटीचे कावन्सिलर म्हणटकूच आयज भितर जर चीफ ऑफिसरा कडेन गेलो जाल्यार चीफ ऑफिसर प्रत्येक फावटी पळोवंक गेले जाल्यार फूल टायम काय मेळना तो कोणाची हियरींग हे चालूच आसता. कसली हियरींग तेंचे कोणी इलिगल केल्लेले आसा कोणी आनी कितें केल्लेलें आसा तेजीच हियरिंगां तो घेता आनी तेजेर तो आयज फक्त तारीख पे तारीख दीत आसा. आनी तो कितें करता चीफ ऑफिसर आयज पळोवंक गेले जाल्यार म्हापशेकारांकूय कळपाक जाय की म्हापशान जी इलिगल जी कामां जी आसा विथ द हेल्प ऑफ कावन्सिलर ही घडटा ही मागीर कोण तरी कंप्लेंट घालता तेजेर म्हापसा चीफ ऑफिसरा कडेन हियरिंग चालू जाता. तो हियरिंग चालू आसतना भितर म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आसा म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर जे आयज जे म्युनिसिपालिटीन जे आसा इन्स्पेक्शनाक वयता, इन्स्पेक्शन घेतात, ड्रॉइंग करतात आनी रिपोर्ट तयार करता आनी हियरिंग चालू जाता. आनी हियरिंग चालू जालें काय म्युनिसिपालिटीन मागीर ते जर जायना जाल्यार कोर्टान वयता. पळोवंक गेल्यार आयज हेका जबाबदार म्हणटा ते म्युनिसिपालिटीचे इंजिनियर
म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर हेच प्रोत्साहन दिता, म्हणजे इलिगलिटीज थंय जाता. आणि जेन्ना जेन्ना म्हापशेकार जेन्ना म्युन्सिपाल्टीन जेन्ना वयता आपली कामां जर पळोवपाक, जाल्यार म्युन्सिपाल्टीच्या ऑफिसांनी खंयचेच ऑफिसर तेंच्या जाग्यार नासता. पळोवंक गेले जाल्यार ते म्हणटा ह्या कोर्टान गेल्या, खंयचे त्या कोर्टान गेले. तर कोर्टान वचपाचें कारण कित्याक लागून की म्युन्सिपाल्टीचो चीफ ऑफिसर, म्युन्सिपाल्टीचे कावन्सिलर, म्युन्सिपाल्टीचे इंजिनियर हेका हे इलिगली भितरसून प्रोत्साहन दिता. तेन्ना कंप्लेंट जायना फुडें पयलींच जर हे जे म्युन्सिपाल्टीचे इंजिनियर आनी चीफ ऑफिसर सांगतात जाल्यार ते इलिगल ते मोड म्हणून ताका आमी परमिशन दिवंक ना. आयज गव्हर्मेंटाच्या जाग्यांनी जेन्ना म्युन्सिपाल्टीचे एरियेन जेन्ना कंस्ट्रक्शन चालू जाता न्हू, ताका जबाबदार कोण आसता? म्हापसा शहरांतलो चीफ ऑफिसर जबाबदार आसता न्हू. आतां म्हापशेचो MLA हेजेर हांव ताका प्रश्न करूंक करता की आतां हे जे पयशे जे वाडोवपाचे म्युन्सिपाल्टीन शॉपवाल्यांक सांगलेले जे आसा न्ही, शॉपवाल्यांक एक भंय पडलेलो आसा कितें तेंच्यांनी काही शॉपवाल्यांनी जे कमिटीन जे मेंबर जे आसा ते म्हाका तरी डावट मारता अशें म्हणूनशें दिसता की शॉपवाले हे म्हापशेच्या आमदाराच्या विरुद्ध कित्याक लागून वचना. कित्याक लागून सध्या इलिगली तेंच्यांनी ट्रान्सफर शॉपां केलेली आसा, इलिगलपणान चलोवपाक दिलेली आसा. जर फाल्यां सकाळी हे कमिटीचे मेंबर जर मुख्यमंत्र्या कडेन गेले आनी सांगले आमी 19 डिसेंबराक आमी हे काळो बावटो दाखयतलो आनी म्हापसा मार्केट बंद करतले, ताका लागून एक तरी म्हापशेचो MLA तांकां भंय घालता की तुमचे पयशे भरपाचे आसा, ताका लागून तुमी वचोंक पावना नाल्यार पयशे फारीक करचे पडटले. आनी एक तर भितरसून अशें जाला की म्हापसा म्युन्सिपाल्टीची जी शॉपां कदंबा बस स्टँडाचेर आतां नवी येवपाची आहा न्हू अंडर PPPच्या द्वारे, तर म्हापशेचो आमदार एक भंय घालूंक करता की तुमी हेजेर कांय उलोवंक पावना. असो तरी आमकां संदर्भ निर्माण जाल्लो आसा की म्हापसा शहर जे आसा आमचे आयज खरोखरच ब्युटिफिकेशन जर तुमी जर करता म्हापसा शहराचे, तर पयलीं आमी सांगूंक करता म्हापशेच्या आमदाराक पयलीं म्हापसा मार्केटांचे कोण कोण येतात तांकां पयलीं शॉपाची वेवस्था तुमी करात, हेची पार्किंगेची वेवस्था करा, पार्किंग तांकां सुवेवस्था दियात सारकी. आनी पार्किंग जर तुमचे कडेन जर ना ते ब्युटिफिकेशन करून ते गाडयो खंय दवरतले कोण तुमचे ब्युटिशन पळोवपाक वयतात, शॉपकारांक आमकां पळोवपाक जाय न्ही. एक पयलीं तेंच्यांनी प्रोविजन करपाक जाय म्हापसा शहराचे की म्हापसा मार्केटान जी शॉपां आसा न्हू, शॉपकार जे आसा आज पासून तांकां स्वताचो तेंचो संडास थंयसर ना, टॉयलेट ना, कसलीच वेवस्था ना. आनी म्हापशेचो आमदार जर म्हणटा न्हू आपूण आयज आधुनीक जे 60 वर्सां जाली म्हणटा, 60 वर्सां जर जाली त्या पुर्तुगीज काळान जे मार्केट पुर्तुगीजांनी जे बांदलेले हे वेल प्लॅन करून बांदलेले, तेजी आयज दुप्पट तिप्पट जी शॉपां मार्केटाच्या भितर केल्लेली आसा ती शॉपां कित्याक लागून केल्लेली आसा हें आमकां कळपाक जाय. आनी जे लोक भायले लोक जर म्हापशान येवन धंदो करता तर तांकां आयज शॉपां जी आसा न्ही इलिगली कशी तुमी चलोवपाक दिली. फाल्यां सकाळी एक लास्ट पॉयंट उलयता आसतना असो उलोवंक करता हांव की फाल्यां ही जी शॉपां म्हापसा म्युन्सिपाल्टीन जी चलोवपाक कोणाक कोणाक दिल्लेली आसा आनी ते शॉपवाल्यांनी जर एक मारवाडी लोक जे आसा, राजस्थानी जे लोक आसा, बिहारी लोक जे आसा, उत्तर प्रदेश भैया जे येयलेले आसा, दिल्ली वचून जे कोण येयलेले आसा आनी इतर राज्यासून जी शॉपां जी म्हापशान जी चलयता आनी तेंच्या भितर एक कॉन्ट्रॅक्ट जर सायन जाल्लो आसा इंटरनली प्रायवेट, तर तो शॉपकार त्या शॉपांसून जर भायर सरोंक ना तर म्हापसा म्युन्सिपाल्टीन आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवान तेजेर उपाय योजना कितें म्हणून केलेली आसा. आनी फाल्यां सकाळी ही 100% घडपाची शक्यता आसा. जी शॉपां जर शॉपकार जे भायले जे आहा तांकां चलोवपाक जर दिले, फाल्यां सकाळी ते कोर्टान वयतले. कोर्टान गेले कारणान ही म्हापसा म्युन्सिपाल्टीचे इंजिनियर जे आसा, ऑफिस जो आसा न्हू तेतून बिजी उरतलो. ताका लागून आयज म्हापसा म्युन्सिपाल्टी आनी म्हापशेचो MLA कावन्सिलर जे आहा हे म्हापशेकारांचे फकाणां करता. आमी मागता जे ब्लड रिलेशन जे आसा काही शॉपकारांनी आज पासून पयशे फारीक केल्लेले ना तांकां तुमी मुदत दिवपाची आनी जे पयशे आहा तेंचे आपले अधिकार जे मागता हे तेंचो अधिकार पयलीं गव्हर्मेंट ऑफ गोवान हे बेगींतल्या बेगीन आतांचे म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शना पयलीं तांकां करून दिवपाक जाय. नाल्यार म्युन्सिपाल्टीचे इलेक्शन लागीं पावता फक्त आश्वासन दिवं भारतीय जनता पार्टी सरकार की आमी तुमचे ब्लड रिलेशन जे कितें आसा ते आमी तुमचे ट्रान्सफर करतले, तुमचे रेंट जे आसा तुमी ते 8 लाख 9 लाख फारीक करूंक जाय, हे आमी तुमचे कमी करता. पयलीं मातशें पेपराचेर बरोवन दी चीफ मिनिस्टर आमकां आनी म्युन्सिपाल्टीचे कोणाक पडटा अर्बन मिनिस्टर जो आहा ताका रिक्वेस्ट करता की तुज्या म्हापसा म्युन्सिपाल्टीच्या शहरान हे म्युन्सिपाल्टीन कितें कितें चालू आसा, तुजो चीफ ऑफिसर कसो वागता. मेन म्हणजे चीफ ऑफिसर जो शेटकर जो आसा न्हू हो भितर दोगां भितर आमी जेन्ना गेले काय ना तो सारकी आमची कामां करूंक दिना, तो सारकी आयकपाक तयार ना, हियरिंगां घेवन चालू आसा, आपले मनीस जे कोण आसा तांकांच पळयता आनी म्हापशेचो आमदाराचे तो फोनाचेर आयकता. पूण म्हापशेचो आमदार हो म्हापशेकारांक लागून आसा काय
आपले भितर स्वार्थ साधपाक आसा हे म्हापशेकारांक कळपाक जाय म्हणून आमी प्रेस एड्रेस केला. आणि लास्टाक सांगता आसतना कितें सांगता, म्हापसा म्युन्सिपालिटीन जे पयशे फारीक करपाचे आसा कोणी शॉपकारांनी, हेजे तूं ऑडिट घेतले, हेजेर तूं लास्ट जी हे जाल्लेली आहा आमचे म्युन्सिपालिटीचे ऑडिट घेता आसतना तुम्ही बॅलन्स शीट जी करता, कितले आउटस्टँडींग शॉपकार तुमकां दिवपाक जाय आणि जे कितले पयशे इन्कम येयलो, जर 21 वर्सां पेंडींग जर कोणाचे पयशे दिवपाचे जर आसा शॉपकारांनी, तर आतांच तुम्ही तांकां कशें सांगतात 8 लाख 9 लाख फारीक कर म्हणून. हेजेरसून आमकां दुबाव मारता की शेटकर जो आसा हो म्हापशा शहराचे शॉपकारांचेर हो प्रेशर घालपाचो प्रयत्न करता आणि म्हापशेकारांक त्रास करपाचो हो प्रयत्न हो शेटकर करता. म्हणून आमी हो प्रेस एड्रेस केलेलो आसा. थँक्यू.